हॅलो फ्रेंड्स, कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. आणि चल या आज वास्को एक्वेरियम पळोवपाक. बरेच दीस जाले आमी चिंत्ताली की आमी वास्को वयतली एक्वेरियम पळोवपाक, पण असो टायमूच मेळोंक ना सारको की आमी थंय वचोन मातसो टायम काडटली म्हूण. पण आयज फायनली पावली आनी चड दीस जाल्ले म्हाका दिसता एक्वेरियम येवन. म्हणजे आता ते काडपाचे आसले तेंच्यांनी, सो आमी म्हाका दिसता सगळ्यान लास्ट आसतली म्हापशेकारां पळोवपाक येवपी. सो आमी भितर सरली, गाडी आमी पार्क बीन केली आमची आनी आमी टिकीट घेवपाक कावंटराचेर गेली, टिकीट बीन घेतली आमी आनी आतां भितर वचपाक. सो रुहानाक हांवें धरलेलें, तो न्हिदलेलो. भितर वयता तशी बारीक नुस्तीं, म्हणजे कलरींग टायपाची नुस्तीं खूब आशिल्ली. हे सेम न्ही अशेंच हांगासरूय आसा, वेर्ना आसा तेंच्यांनी अशेंच केलेले, पण तेंची व्हडली बी नुस्तीं आसात. पण चड लोक कोण नाशिल्ले थंयसर, कित्याक सगळे येवन गेलेले. हे नुस्तें पळय झेब्रा टायप हे नुस्तें, चड लोक कोण नाशिल्ले कित्याक सगळीं लोकां येवन गेलेलीं आनी आमीच, म्हाका दिसता आमी लास्ट आसलेलीं. तर थोडे जायन अशें कितें विडियोज काडले जे नुस्तीं हांगा आसा पळोवपा सारकें. मातशेच वेळान न्हू आमचो रुहानूय उठलो, पण उठल्या उपरांत ताका मातसो टायम लागता चार्ज जावपाक. सो तो न्हिदेन आशिल्लो न्हू, सो ताका आमी मातशें नुस्तें बीन दाखयलें. तें तो झेमेनूच पळयतालो तें सगळें. सो तुमी हें पळोवंक शकतात, बारीक नुस्तें. अशें हांवें एक तेंच्या वांगडा पोज दिलो आनी सगळ्यान चड ही म्हजी फेवरेट आसलेली. आनी ही पळय कशी कितली क्यूट दिसतात. आनी तेंच्या वांगडा आमी बीन फुडें सरताच आयलो. मागीर अंडर वॉटर एक्वेरियम येवपाया, पण दिसतना कसो दिसता भितर कोणें तरी थर्मोकोलाचे बॉल्स घातला कशें. पण एक्चुअली हे भितर सगळे न्ही कलरींग फिशीस हे धाकटे कितले बरें दिसता पळय पळोवन. हेच पळोवपा खातीर लोक खंयच्यान आयलेले पळोवपा खातीर हे स्पेशल. सो आसा ओके पळोवपा सारकें. रेहान आनी म्हाज्या नणन आसा न्हू, ताचो चेडो हो, तेंची मस्तीच सोंपना. ते खूब खेळ्ळे थिंगा, फोटोज काडले तेंच्यांनी. सेम पोजीस करपाक जाय तेंकां दोगांयकांय. आनी रुहानाकूय मातशें दाखयले दुसरे फिशीस. आनी हे पळय आमी एक फोटो आमचो सेल्फी काडलो. सो मागीर आमी फुडें पावतकूच मातशें व्हडले अशें नुस्तें बी आसलें थिंगा. सो बरें आसा हें पळोवपा खातीर. तुमी बी येया, हें सोंपच्या पयलीं आमच्या भशेन करूं नाकाच. आनी भुरग्यां खातीर खूब टायपाचे खेळ आसा हांगासर, जशे शूटिंग करपाचे, बॉल उडोवपाचे, मागीर हे रिंगाचे, हे खूब टायपाचे सगळे खेळ्ळे. सगळ्यात म्हणजे सगळे खेळ्ळी आमची भुरगीं. आनी मागीर आमी बसली ट्रेनीन. सो रियान आमचो फुडें ड्रायव्हर बसलो, मागीर हांव बसलें. मागीर म्हाजो हजबंड रुहानाक घेवन बसलो. आनी खूब आमी आवाज बीन केलो कित्याक कोणूच नासलेलो आनीक भितर. आनी ट्रेन मातशी खुबूच हालताली. मागीर आमी आयली रुहानाक घेवन मिकी मावसाचेर. थंयसर चडोन आमकां एक ती गिफ्ट मेळ्ळेली, म्हणजे प्रायज मेळ्ळलो. तीच चाळोन घेवन तो खेळटालो. गर्दी चड नासल्या कारणान तबरेज न्हू हेजेर बसपाक आयलो, कित्याक चड लोक आसत जाल्यार आपल्याक बरें दिसना न्ही बसपाक. सो तो म्हणपाक लागलो आपूण आतां बसता म्हणपाक लागलो. आनी ते व्हडल्यांक बसपाक रेडी आसले, दिवपाक रेडी आसलेले. सो तो बसलो त्या बुलाचेर, पण ताका अर्दो भंय आसलेलो आपल्याक फास्ट बीन करी काय. पयलींच सांगून बसला म्हाका मातसो स्लो करा. मागीर तो बसलो असो, पण म्हाका थंयच्यान फोर्स करता, तूं बी आतां बस अशें करून तेणें म्हाकाय बसयलें, म्हाज्या रिहानाकूय बसयलें आनी म्हाज्या नण्णेच्या चेड्याकूय बसयलें. आमी सगळीं जाणां बसलीं. आदूकूय ताणें स्लो केलें. मागीर आमी बसपाक आयलीं बॉलान ते उदकाच्या. सो हे फ्रॉगीलँडानूय आसलें तें हांवें पयलें थंयसर, म्हटल्यार हांव केन्ना बसोंक नासलेलें. सो म्हाका हितून बसपाचें आसलेलें आनी हांवें चिंतलेलें आमी सगळीं जाणां बसतलीं म्हणून, इवन रुहानाक घेवन बसतलें म्हणून. आनी खूब मज्जा करतलीं आमी, म्हटल्यार आमकां बसोंक दिवंक ना, म्हाजी उमेद तशीच उरली ती. सो पळोवया नेक्स्ट टायम आनीक केन्ना हांव. बट खूब टायपाचे वास्कोन अशे गेम्स आयला, ते फर्स्ट टायम येयला गोंयान. आनी एकूय आसलेले. मागीर ते आमी जॉयंट व्हिलाचेर बसलीं. जॉयंट व्हिलाचेर हांव बसोंक ना कित्याक म्हाका खूब भंय दिसता. रिहान आनी तबरेश बसलो आनी ताणें ताका पयलेंच सांगलेलें खूब स्लो कर म्हणून. आनी अशी आमची वास्कोची ट्रीप जाली. सो मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. थँक्यू, बाय.